नमस्कार, हांव रंजना गावस, पंच मेंबर अंजुना VP मोल्ल्या. हांव हांगासर उबें आसा आयज आमच्या 15 MLD प्लांटाचेर, जो एक व्हडलो प्रोजेक्ट जावन आसा. तो कॉलनीन हांगासर मॅडमीन आमच्या हाडलेलो आसा. 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट म्हणल्यार एक अशें की उदका खातीर जे आमकां कितें प्रॉब्लम जाताले पयलीं, जेन्ना ही कॉलनी एक धरणग्रस्त लोकांची कॉलनी, थंयच्यान लोकांक हांगा हाडलेले आनी आमी कंप्लिटली म्हळ्यार सगळे लोक टॅप वॉटराचेरूच डिपेंड आसलेले. एक दीस सुद्दां उदक ना जाल्यार आमकां खूब प्रॉब्लम जाताले. आनी ते आतां म्हळ्यार 2022 जेन्ना आमची मॅडम दिव्या राणे निवडून आयली, तेन्ना फर्स्ट मॅडमीन जे हातान घेतलें तें हें काम आनी हाचें फावंडेशन घातलें. आनी तें काम खूब बऱ्या पद्दतीन चालू आसा. आमची रिवर जी वाळवंटी रिवर मोल्ल्या गांवांतल्यान व्हांवता, थंयच्यान उदक लिफ्ट जातलें आनी आमच्या वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचेर येतलें. सो ते आनी एक पोडाशा आमची एक टँक आसा, थंय फिल्ट्रेशन जावन ग्रॅविटेशनल फोर्सान आमकां उदक मेळटलें. आनी हें उदक मेळटलें तें आमच्या 5 पंचायतींक उदक मेळटलें. आमची एक मोल्ले पंचायत, केरी पंचायत, पर्ये पंचायत, होंडा पंचायत आनी पिसुल्ल्या पंचायत. जे उदका खातीर आमचे जे पयलीं आमी म्हळ्यार अरावंड एक 25 वर्सां पयलीं जे इतले त्रास काडलेले ते आतां ना जातले. कित्याक सगळ्याक आमी अशें म्हणटा की उदक आनी लायट हे एक मेन डेव्हलपमेंटाचे अशें एक हें आसा की ध्येय आसता. खंयच्याय प्लेसीचेर गेले जाल्यार आमकां पयलीं उदक आनी लायट हे मनशांकूय जगपा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसता. आनी तेच हें करून मॅडमीन आमचें हें काम हातीन घेतलेलें आसा. सो हें बेगींतल्या बेगीन पुराय जातलें आनी हे सगळ्या 5 विलेजींक बऱ्या पद्दतीन उदक मेळटलें. आनी जे आमी मातशें उदक ना जावं कितें ना, टँकराचेर डिपेंड रावतालीं जावं टँकर येयनासले, ते प्रॉब्लम आमकां आसचे ना आनी 24 आवर्स आमकां बरें उदक मेळटलें. थँक्यू म्हणटा आमच्या मॅडमीक हांव की इतलें बरें एक व्हडलो प्रोजेक्ट हाडून मोल्ल्या आमच्या गांवाची जी उदरगत जातली. दुसरें म्हटल्यार WRD मिनिस्टर आनी CM सराकूय थँक्यू म्हणटा की बरो हो एक प्रोजेक्ट हाडलो आनी जो लोकांक जाय, लोकां खातीरूच यूज जातलो, तोच प्रोजेक्ट हांगासर हाडून बरें काम केलें आनी थँक्यू म्हणटा. नमस्कार, हांव रुपेश माळीक, मोर्ले पंचायतीचो सरपंच. आयज हांव हांगा उबो आसा तो आमचो 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, जो तेजो फायदो मोल्ल्या, केरी, पर्ये, होंडा, पिसुल्ले ह्या पंचायतींक भरपूर फायदो आसा. इम्पॉर्टंट हो प्लांट, इम्पॉर्टंट ह्या प्लांटाचेर जर पळोवंक गेल्यार आमकां पाणयाचो मोठो समस्या आसली. आमच्या मोल्ल्या कॉलनीक आसली, आमच्या गांवांनी, मोल्ल्या बाकीच्या गांवांनी आसली. जशें पर्या घोलांनी समस्या आहा, आरुण्यान समस्या, अशें सगळ्या वाठारांत मोठ्या तरेन समस्या उदकाची आसली. ती ह्या प्लांटाच्या कंप्लीट जाल्या नंतर ही समस्या सुटावो जातलो अशें हांव अपेक्षा करतां. कित्याक ह्या समस्येक कोणी तरी तोंड दिवंक जाय आसलें आनी हे समस्येक तोंड दिवपाक आमची MLA मॅडम डॉक्टर दिव्या राणे ही फुडें सरली आनी तिनी ह्या फुडाकारान आमच्या हेल्थ मिनिस्टर बाबा विश्वजीत राणे हेज्या सहकार्यान हे, तशेंच आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर हेंच्या सहकार्यान ह्या प्लांटाक तिनी चालना दिली. इम्पॉर्टंट म्हणजे ह्या प्लांटाक चालना, लोकांचो डिमांड आसलो की उदकाचो सोर्स हो आमकां वेवस्थीत मेळचो. कित्याक आमची येदी व्हडली वाळवंटी न्हंय आमच्या गांवांतसून व्हांवता आनी आमी तेजो प्रॉपर यूज करिनासले. सो आतां तिजो खंय तरी प्रॉपर यूज जातलो आनी ती वाळवंटीचें पाणी हांगासर थ्रू WRD डिपार्टमेंटा थ्रू ते हांगासर पावतले आनी हांगासून ते मागीर वॉटर सप्लाय घेतले आनी तेजें ट्रिटमेंट जावन ह्या गांवांक तेजो फायदो जातलो. तर हांव आमच्या मॅडमी कडेन डॉक्टर दिव्या राणेन जें आमच्या खातीर हें काम केलां हें आमी केन्ना विसरूं शकना. कित्याक तिणी ह्यो खूब वर्साचो जो लोकांची डिमांड आसलो तो आयज पूर्ण करपाचो प्रयत्न केला. थँक्यू.